मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमकां सगळ्यांक देवाच्या आशीर्वादान भरलेलो दीस आवडेता। आनी हे आयचे आकारणेचे बसकेक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। ही आयची बसका आमी एका ल्हान मागण्यांतल्यान सुरू करुया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। मोगाळ बापा, आमी तुजी अपुरबायेची भुरगीं आनी तूं आमचो खूब मोग करताय। तुवेन आमकां वेगवेगळ्या देण्यांनी भरलाय आनी ह्या सगळ्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता। तूं सदांच आमचे बरोबर राव आनी ही आयची बसका आमी बरे तरेन आयकूंक आनी तुजो संदेश आमी बरे तरेन समजूंक आमकां तुजें बळ फावो कर। हे आमी मागतां जेजूचे नावी, आमेन। ह्या आयकलेल्या गीता उद्देशी देव आमकां सांगता, तो आमच्या सांगाता सदांच आसा। आमी ताची चड मोगाची आनी मागण्यांतल्यान आमी ताचे लागीं उलोवंक गरज। आनी आमी मागणें करतात तितली आमी देवाक लागीं येता आनी जेसू सदांच आमचें मागणें आयकता। तर हेंच मनान दवरून आमी ह्या बसके वरवीं पळोवया जेजू आनीक आमकां कितें समजावंक सोदता तो। पाटल्या पाठांत देवाचे समुर्तीची गोडसाण आनी समुर्ती मोदे आनी देवाच्या मोगाच्या करारा मोदे संबंद आसा तो आमी पळयला। ह्या पाठांत आमी पातकाची खबर करतल्या। पातक देवाच्या मोगाचेर आड करनी कशी, देवाक ना म्हणप, देवा आमच्या मोगाळ बापाचेर अपमान।
तर ध्यान मन ही आईची बोसका आमी ऐकूया। आईचे हे आमचे बोसकेचो विषय जावन आसा। थोड़े पाउट आमी बापाक ना म्हणता। चिंत आनी मन लावन हे आईचे बोसकेची आमी समजणी घेऊया। भुरग्यांनो, ह्या चेड्याचे नाव एडविन। तो कित्याक एकसुरो आसा आनी तो इतलो चितेस्त कित्याक दिसता? तुमी म्हणटली तो येरा लागी झगडला जातलो वो ताणे गोडयेक येरांचे कितें काडलां जायत आसतले। होय, तो एकसुरो आसा, तो कुशाल आसा जायत। ताची खबर हांव आतां तुमकां सांगता। एडविन सगळ्या येरां भुरग्यां बरोबर खुशालकायेन खेळटालो। ते सगळे एकामेकाचे इश्ट आसले आनी एकामेकाक खुशाल करताले। पूण रमेश हाचे लागी एक नवोच बोल आसलो आनी एडविनाचो दोळो त्या रमेशाच्या बॉलार आसलो। आनी आवचितूच रमेश खेळटाना एडविन रमेशाचो बोल लोव काडून धांवूंक लागता। रमेश ताचे पाटल्यान वेता। एडविन बोल दिवंक सोदिना, परतो रमेशा लागीं झगडूंक लागता। आनी मागीर कांयच करूंक जायना तें पळोवन बोल काडून नदींत उडयता। म्हाकाय ना, तुकाय ना। एडविनान बरें केलें जायत बोल नदींत उडोवन? ना, एडविनान वायट केलें। ताणें आपलोच इस्पा भायर मोग दाखयलो आनी सगळ्या येरांक विसरलो। तो येरांक खुशाल करी जायत, तो येरांचो मोग करी जायत। हे भाशेन आमी आमचोच इस्पा भायर मोग करतांव तेदना आनी दुसऱ्यांक बेपोरवेन लेखतांव तेदना आमी आमच्या सुर्गीच्या बापाची खोशी करिना। जेजून आमकां कितें शिकयलां तें आमी जाणाव न्हय? हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात। आनी जेजून आमकां पवित्र आत्मो दिला आनी होच पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता आमी एकामेकाचो मोग करूंक। एके एके घडयेक पवित्र आत्मो आमकां बरें करूंक सुचयता। हाचे वयर पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता तें आमी पळोवया। जुवावा परमणे जेजू ख्रिस्ताची बरी खबर। तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोवे सदाकाल आसतलो। तोच तो देवा संबंदी सत उगडापे करता तो आत्मो। देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार। आमच्या सोर्गीच्या बापाक जाय आमी आमच्या आवय बापायचो मोग केलोलो आनी ती सांगतात
ते आयकोल्ले। तांचे सांगलेले आयकूंक आमकां आवगोड लागता तेन्ना पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता। आमी कितें करूंक जाय तें तो आमकां सुचयता, पूण थोडे पावट आमी ताचें आयकना। आमी आमची काळजां धारून करता, निबोर करता। मांयक म्हज्या आदाराची गरज, पूण हांव म्हजेंच चिंता आनी खेळूंक वेता। पांयक पुरो जाला आनी ताका नाका आमी बोबाट केलेली, पूण आमी आमचेंच चिंता आनी बोबाट करीत रावता। जायते पावट आमच्या भावांक वो भयणांक आदार दिवचे सुवातेर, तांकां खुशाल करचे सुवातेर आमी तांचे लागीं झगडटांव, आमचे वोन लानांक मारतांव, रडयतांव, आनी हे भाशेन आमी पवित्र आत्म्याचें दोर आयकनांव, आमचे कालीज धारून करतांव। केन्नाय भिरांतीन बा आमकां फोट सांगोशी दिसता, पवित्र आत्मो आमकां सुचयता आमी सोत उलोवंक, पूण आमची काळजां आमी दारून करता, आमी फोट मारता। अशें करून आमी देवाक ना म्हणटा, ताची मोगाची समूर्त आमी पाळिना, आनी हें देवाक आमच्या सोर्गींच्या बापाक बरें लागना। हे भाशेन आमी ताका अपमान करता, आमी पातोक विचून काडटा। तीन वस्तू करून आमी पातकाक बोली पडटा। कितें खरेंच वायट आमी जाणो तें खरेंच वायट म्हूण आमी जाणो जावन आमचेच खोशेन तें वायट करता। पातोक म्हळ्यार देवाक ना म्हणप, देवाच्या मोगाचेर आड वचप। आमी देवाचो मोग करता तेन्ना आमी ताची खोशी पाळटा। आमी मोग करूंक सोदिना तेन्ना आमी ताच्या उतरार आड वेता। आमी देवाकूच पयस करता, एके भाशेन ताका अपमान करता। पूण असो आमी देवाक अपमान करूंक आनी ह्यो वस्तू वायट देवाक मानोनात म्हूण जाणो जावंक जाय, आनी तरी आसतना त्यो आमी खोशेन करता तेन्ना आमी देवाक अपमान करता। अशें करतच देव आमचो मोग करचो सोडटा जाय? ना, देव केन्नाच आमचो मोग करचो सोडिना। तो रावता आमी परतें येतेल्यांव म्हूण आनी ताका नव्यान पोय म्हणटेल्यांव म्हूण। आमच्या संवसारांतल्या आवय बापाय व्हून आमचो सोर्गींचो बाप आमचो अदीक मोग करता। आपल्याक होय म्हणूंक शिकोवंक आपलें व्हड देणें जेजू तो आमकां दिता। जेजू आमच्या भावा लागीं आमकां आदार दी म्हूण आमी मागुया। हो तुमचो आयच्या पाठाचो अभ्यास। हे प्रश्न आनी जबाब तुमच्या अभ्यास पुस्तकाचेर बरयात। विचार: देवाक आमी केदना ना म्हणटा? जबाब: देवाक आमी ना म्हणटा जेन्ना आमी कितेंच वायट वायट म्हूण जाणो आसतना आमचे खोशेन तें करता, आनी जे भाशेन
देवाची खुशी आमी पाळी ना। तुकाच चिंतार आनी तुझे भोंवतणी आनीक येरा मनशांक चिंतार आनी ताचे सोकला ही उतरां बरोय। हांव ताचो मोग करून तांकां खुशाल करता, देवाक होय म्हणटा। आयची ही आमची बसका संपयताना ल्हान मागण्यांतल्यान आमी देवा लागीं उलोवया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। जेसू, आमच्या बाबा, पवित्र आत्म्याक आयकूंक आमकां आदार दी। देवाक, आमच्या सोर्गीच्या बापाक सदांच होय म्हणूंक आमकां आदार दी। केदना केदनाय आमी ना म्हणल्यार दुसरे पावट अदीक बरें करूंक आमकां आदार दी। आनी आमी सदांच बापाचे खुशे पोरमोणें चलूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर। आमेन। आतां ह्या गीताच्या आदारान आमी देवा लागीं उलोवन देवाक सांगुया आमी ताची भुरगीं आनी ताणें आमकां वेगवेगळीं देणीं दिल्यांत त्या पासत आमी ताका दिनवासुया। Child of God, and He has sent me here, has given me an earthly home with parents kind and dear. Lead me, guide me, walk beside me, help me find the way, teach me. Someday.